नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. सरकारान आयुष ह्या स्वतंत्र खात्याची स्थापना केल्या. हे विशींचो आदेश सर्वसामान्य प्रशासन फाट्यान जारी केला. गोंय सरकारान कामकाज नेम 1987 मदीं दुरुस्ती करून नवे 58वें खातें तयार केलां. ह्या खात्या खातीर आतां स्वतंत्र मंत्री आसतलो. आयुष धोरण तयार करून आयुर्वेद होमिओपॅथीक वाठाराच्या उदरगतीचो वावर आतां ह्या खात्यामार्फत जातलो. धारगळ हांगा केंद्र सरकार मार्फत आयुष हॉस्पिटल स्थापन जालां. हे भायर गोंयान आयुर्वेदीक तशेंच होमिओपॅथीक महाविद्यालयां आसात. भलायकी खात्यांत लेगीत आतां आयुर्वेदीक दोतोरांची नियुक्ती जावपाक लागल्या. राज्यांत जी आयुष हॉस्पिटलां आनी डिस्पेन्सरी आसात तांचेर नियंत्रण तशेंच प्रशासन आयुष खात्या वरवीं जातलें. सांखळीचें रवींद्र भवन हो दिवचल आनी सत्तरी तालुक्या खातीर कला आनी संस्कृतायेचो पूल थारला. राज्यांतल्या सगळ्या रवींद्र भवनां मदीं सांखळी रवींद्र भवन सगळ्यांत बरें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रवींद्र भवनांत अतिरिक्त सुविधा खातीरच्या कामाचो बुन्यादी फातर घालपाच्या सुवाळ्यान ते उलयताले. ह्या सुविधांचो लोकांक फायदो जातलो अशें तांणी सांगलें. ब्लॅक बॉक्स कॅफेटेरिया आनी अलॉंग विथ द 600 कॅपॅसिटी हॉल हो जो आसा हो बांदता आनी त्याच बरोबर जे आमी म्हणटा बर्थडे फंक्शन्स ऑर्गनायज करपा खातीर आनी एक धाकटो हॉल म्हणजे तांकां फक्त क्लोज बर्थडे खातीर घेवपाचो आसत, जेणे करून तांकां ह्या सगळ्या पद्दतीच्यो एक्टिविटीज पावसान गिमान सगळ्या पद्दतीच्यो एसी थिएटरांत तांकां पिक्चरूय पळोवपाक मेळच्यो आनी ह्यो एक्टिविटी करपाक मेळच्यो. म्हणून दीस इज अ फ्युचरिस्टीक फुडल्या 25 वर्सांक सांखळेकारांची गरज वळखून ही फॅसिलिटीज तांकां हांगासर आमी एवेलेबल करून दिता. गोंयांत 2022 सावन मलेरिया ह्या दुयेंसाचें प्रमाण शून्य जालां. ताका लागून राज्याक मलेरिया निर्मुलनाचो दर्जो मेळूं येता अशी म्हायती व्हेक्टर बॉर्न रोग नियंत्रणाचे प्रभारी भलायकी अधिकारी डॉ. कल्पना महात्मे हांणी दिली. संवसारीक मलेरिया दिसाच्या कार्यावळींत त्यो उलयताल्यो. राज्य अधिकाऱ्यांनी आतां पयलें पावल म्हणून दक्षिण गोंय जिल्ल्याक मलेरिया निर्मुलनाचो दर्जो दिवपा खातीर अर्ज केल्या अशी म्हायती तांणी दिल्या. सो एवरी इयर आमकां थीम आसता गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया दिता. सो ड्रिवन टू एंड ह्या वर्साचो थीम म्हणजे ड्रिवन टू एंड मलेरिया. नाव वी कॅन, नाव वी मस्ट. सो आतां कितें जाला, वी आर ऑल द स्टेट्स आर गोईंग फॉर मलेरिया एलिमिनेशन, स्पेशली गोवा फॉर दॅट मॅटर. गोवा इज एक्सपेक्टेड, गोवा डजंट हॅव इंडिजिनस केसीस फ्रॉम 2022 onward, indigenous local cases, no deaths from 2018. So Goa has qualified for elimination. कर्मचारी भरती आयोग तर्फे पुलीस शिपायांच्या 500 वयर पदां सयत 709 पदां खातीरची पयली सीबीटी परीक्षा 16 मे, 17 मे, 24 मे, 30 मे आनी 31 मे अशे 5 दीस परीक्षा जातली. आयोगान 13 फेब्रुवारी 2026 दिसा पदां खातीर अर्ज मागोवपी जायरात दिल्ली. सगळ्यांत चड म्हणजे 709 पदां खातीरची अंदूच्या वर्साची ही पयलीच सीबीटी परीक्षा जाता. परीक्षेची थळां तशेंच वेळापत्रक उपरांत जाहीर जातलें. एडमीट कार्ड लेगीत आयोगाच्या संकेतथळाचेर उपलब्ध आसतलें. गोंय पुलिसांच्या दिल्ल्या म्हायतीच्या आदाराचेर हिमाचल प्रदेश पुलिसांनी गौतम खट्टर हाका काल कुल्लू अटक केलो. वास्को एका कार्यावळी वेळार सेंट फ्रांसीस झेवियरांचेर केल्ल्या अपमानकारक टिप्पण्यांच्या फाटभुंयेर गोंय पुलिसाचो क्रायम ब्रांचाचो पंगड ताचो सोद घेतालो. गुन्यांव फाट्याचो पंगड ताका ताब्यात घेवन गोंयान हाडटलो अशी म्हायती पुलिशे कडल्यान मेळ्ळ्या. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या इयत्ता 10वीच्या परीक्षेचो निकाल आयतारा 26 एप्रिलाक सांजे 5 वरांचेर पर्वरी हांगा शालांत मंडळाच्या मंथन सभाघरांत जाहीर जातलो. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदा खातीर अर्ज मागल्यात. संपादकीय सहाय्यक वृत्तवाचक सीजी ऑपरेटर पदा खातीर इत्सूक उमेदवार 30 एप्रिल मेरेन अर्ज करूं शकतात. तशेंच आकाशवाणी पणजी न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर नैमित्तीक पदा खातीर तात्पुरत्या करारा खातीर अर्ज मागयता. अर्ज करपाक निमणी तारीख 17 मे आसा. हवामान खात्यान 24 ते 26 एप्रिल ह्या काळात राज्यांत वादळी पावस, जगलां आनी वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगाचो वारो व्हांवपाचो अदमास उक्तायला. आयज IPL क्रिकेट सर्तीन अरुण जेटली स्टेडियमाचेर दिल्ली कॅपिटल्स आनी पंजाब किंग्स पंगडा मदीं दनपारां 3:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.